तुमकां सगल्यांक विल्मा बायेचो खुशाल बरीत आनी उनवणीत आयज कितें आयतार हांव येता आयतार. सदां खुशालकायचो दीस आसना, केन्ना दुखाचोय आसता केन्ना सुखाचोय आसता. वतूय आसता आनी कितें पावसूय पडटा. आनी हें पळय हें काडें ओकल घातलें म्हण दिसता आमकां बरें दिसता न्हू. ओकल काडून पळोवपाक जाय हाडल्यान कसलो उपकार आहा तो. आनी सगल्यांक खुशालकायचे दीस आसनाय, अर्द्यांक बाबड्या दुखाचे दीस आसताय. हांव आतां फेसबुकार पळयता दिसांनी आनी हांव सांगोंक येयला सदां युनिफॉर्माक घालून येतालें दिसांनी सदां आयज म्हळ्यार एसीच घालतलें बेगीन बेगीन आयज आयतारूय न्हू. आनी मागीर वयतलें कामाक. आतां वयचो रे कामाक तेच बरें सोड. आमकां कितें आमी खुशाल जाल्यार पुरो, दुसरी दुकान आसोन जाल्यार मरो. आमकां कित्याक पडला, आमकां कित्याक पडला, आमी गोंयकार सारकें तें. गॉड ब्लेस यू म्हणटाय असो रिगोचेर वचून उमो घेता जेजूचो. कितलेंच केल्यार पुरो ना जालें न्हू. हे केंस दोय जाल्यार म्हणजे शिश्य दोय जावंक ना म्हाजे केंस हे सगळे. 2 व्हिडिओ पयला न्ही. एक कितें पयला तो भुरगो बावडो रियल खरें घडलें हांव महाराष्ट्रांत. तो भुरगो आयफोन मागतालो. आयफोन 15 कितें हांव नका तें फोन दिना म्हणला म्हूण दोंगरार गेलो खंय वय 3 वरांनी आनी पांय बाडो ओडून हाडूंक वयतालो किलोत्रां खंय. प्लीज सगळे गेले प्लीज प्लीज. हांव म्हणटा तुमकडे उपाय ना न्ही कांय. ते पांयचे एका बेडा पूण दोरी बांदची हाडली. पांयच्या हाती धरलो आनी तो पडलो वचून सकलो. दोगूय पडले पळय वचून सकला. पांयी पडलो आनी चेडोय पडलो. आनी इने माय पळोवन हे शॉक येवन माय मेली खंय. भुरग्यांक कितें म्हाका ते दिले न्हू. मागीर मागीर दिना उपचार न्हू. भुरग्यांक राग येता. माय सदां दिताले आपणाक आतां ते दिना मागीर तें काडटाय. पूण एक हांव देवाक आर्गां आयज हांव देवाक आर्गां दिता कितें म्हणून हांवें म्हजे भुरग्यांनी म्हाका आस्ती करूंक ना. आपणांनी जोडला आनी आपणांनी घेतले फोन. आयफोन न्हू 10-12 न्हू 10-12 घे फोन हांवें. पूण आपण जोडून घे म्हटलें तांकां हांवें. आनी तेमी तें केलां. हांवें दिवंक ना तांकां घेवन फोन. ओके. आनी वयल्यान तेमी म्हाका घेवन दिले बड्ड्याक म्हाजे एक फोन. म्हाका सगळ्यो बऱ्यो हाय. एवरी डे इज अ नॉट गूड डे. अर्द्यांक बाड्यांक दुखाचो दीस आसता. हॉस्पिटलान हाय त्रासान हाय. तांकां तुमी पळयलां हांवें बरे मोचे घातले. 4-5 मोच्या पारो घातल्यो. 4-5 आमी. आनी तो बावडेकूय मोच्या पार घालता. तुका 4-5 हाय मोच्या पारू. तितून लेख काडून ताका दी बावड्याक सायडीक ताका पळयता तुमी पळयताय. मिसाक गेली म्हूण जालें. मिसाक गेली मिसा आयकलें. एका नार फातीकारान शर्मा सांगलो फातीकारान. एका नार आयकलें एका नार भायर घातले. म्हाका कित्याक पडला तो मरो तो. कितें मेवल्यार मेवपाचें खबर नाल्यार नाय न्हू. वॉशिंग मशीन ऑन केलां म्हाजे रोप घातला हांवें वॉशिंग मशीन आयज. ते सगळें बरें आहा. आतां आनी एक सिजन हेकाय तिगे कॉमेंट मारलो कोणेन तुजी गो हा भुरगीं हाय कितें हाय तुमकां कित्याक पडलां तें. आनी एकले कॉमेंट मारले तेणें बरें करून सांगलां तुका. अरे बाबा पयलीं मरे बरीं करून सांगताय. तूं घोव कितलो हा घोव कामाक वचना कितें तुजें तूं चुरे तुजे बावड्याचे म्हण येताय मागीर एकलें येतकच मागीर पोरसा घेताय मागीर पोरसा घेवन मागीर तुका पकोवन हाताय. तूं कोण ना मागीर जेवण दिताय तुका हाडून. ती फ्रेंडशीप माता तुजी फ्रेंडशीप. तुमकां कित्याक पडलां. घोव कोण हा भयण कितली हाय भुरगीं कितलीं हाय तुमकां कित्याक जाय त्यो खबरो. तूं यो आमचे फॉलोवर्स तुमी. ओय रायट तेजे फॉलोवर्स तुमी. हांव नांव काडटलें मागीर. आतां आयज काडना नांव हांव आयज मागीर हिटान तुमकां सांगता हिंटांनी. मागीर तो भुरगो सांगता बावडो तेन्ना बरें करून सजमोन सांगलां न्हू तें बायलेन न्हू तें घातलें. तेन्ना बरें करून सांगलां बरें करून सांगाय म्हूण सांगलां. ती तशी येताय बरी करून येताय. पयलीं ती बरी करून घरां सगळें पळयताय तुजे. आनी आमचें कोण कोत्ताय ही क्रिस्तांवां कोत्ताय. कित्याक म्हाका कोणा म्हूण सांगलां न्हू हांवें न्हू. हें पळय देव दाखयता ते सगळे सोत म्हाका आतां. आनी कोणाक वचचें सांगता एकलो सांगता एकलो आन्सर कोत्ता. फिल इन द ब्लँक जाता तें कॉमिक जाता जाय जावपाचें. तुमकां कितें दिसता इल्मा बाय पीस जाला दिसता तुमकां दिसता. इल्मा बाय पीस जावंक ना. इल्मा बाय स्वता पासून उलोवंक येयला आनी स्वता उलयतलें हांव. तुमकां सांगलां एनी टायम हांव तुमकां लायव्ह शो करपाक रेडी आहा एनी टायम. म्हाका तुमचो नंबर घे म्हाजो 07438202104 वॉट्सॅप कराय म्हाका. हूंय येता हांव. म्हाजे केंस दोळे बिशे जावंक नाय बाबा. हे कळ्ळें मरे बाबा. कितें जाताय यू हॅव हजबंड यू हॅव चिल्ड्रन हाऊ मेनी पीपल इज स्टेईंग वाय यू वॉन्ट एवरीथिंग. तू रायट हा बाय वालोर तुका.
आनी न्हू अशें करून सोत उलयता थिंगा न्हू आहाय कोण कावडे गीत येताय गीत येताय मागीर कावडे येताय मागीर आनी जायते येताय मागीर ठट्टार येताय पठाण येताय मागीर कळ्ळें न्हू हांवें जायते करून दवरले हिस्ट्री बरोवन म्हाका टायम मेवना तुमच्या मुखार हाडपाक आनी आयज एक पयला हांवें एक व्हिडिओ आनी म्हाका हांसोक येता रडोंक येता म्हणटा ती मागीर फिल्मा बाय कितें सांगता तूं जायते सांगतलें हांव आनी म्हाका सांगपाचें हा ओके म्हाजो आयज लूक तुमकां कहो दिसलो तुमी सांगाय म्हाका आयज म्हाजो लूक आयज आनी लिपस्टीक हांवें पयले पाट लायलें म्हाका दिल्या म्हाका ही म्हाका गिफ्ट दिल्लो म्हाका आयज पयले पाट लायलें हांवें तुमकां हो कलर म्हाजो को लागलो तुमी सांगाय ओके आतां तुमकां आनी एक सांगता हांव आयज संडे न्हू ती आमचे हिंगो तें भाजी बायकून आसताय न्हू भाजी इंकताय न्हू भाजी बा तेंकोडे केन्ना बागेन करनाकाय म्हणटाय न्हू अशें करून पळय भाजी इंकताय न्हू मडगांव भाजी इंकताय न्हू ते कोणे बागेन करनाका हें बागेन ओके बरें करून दाखयता तुमकां बरें करून आतां हांव हें पळय राव लायट पडटा न्हू राव लायट पडटा हिंगा राव पळय हिंगा हे बायल भाजी घेवन हा मडगांव हा ही बायल ओके आतां तिकोडे इकरा भाशेन भाजयो आहा इकरा भाशेच्यो इकऱ्यो 11 भाशेच्यो भाजयो आहाय तिकोडेन आतां हांव ते तुमकां सांगता खंयच्यो भाजयो त्यो ओके हांव तुमकां सांगता खंयच्यो भाजयो त्यो आहाय तिकोडेन तिकोडे आहा मुडो नाब आनी दुदी ग्रीन दुदी लांबेल दुदी ग्रीन कोंकोंग दुदी लांबेल दुदी कोंकोंग दुदी ग्रीन दुदी म्हणटा तेका आमी घोसाळी तेळ्ळ्यां तवशीं वाल हाय वाल इरवील म्हणटा आमी वाल भेंडे आनी कारेला काराले कारेली काटे आनी तिडकी मिडकी आहा तांबडी भाजी आहा इकरा भाशेची भाजी तुमकां सांगल्या हांवें इकरा भाशेची भाजयो आहा ह्यो आतां तुमी म्हाका सांगा एकूच तुमी कमेंट मारा एकूच कमेंट माराय खंयची गोंयां भाजी आहा ती एकूच माराय ह्या सगळी भाई नाकाय आतां तुमकां इकरा भाजी सांगल्या हांवें आतां तुमी एकूच म्हाका कमेंट माराय गोंयां खंयची भाजी आहा ती आमची गोंयकारांची हा आवडीची भाजी म्हणटच तुमी कमेंट माराय आनी हांवें सांगलां तें तुमकां राग येतलो म्हाजो पूण हांवें स्वता तें सांगलां तुमच्या मुखार हाडलां आं आनी आतां वयता हांव कोणाकूय दिसता न्हू म्हाका मेवपाक विल्माक हांव एकलें येता रे बाबा मेवपाक म्हाका 2-3 जाण नाकाय मेवपाक हांव एकलें येता आनी भुरग्यांक सांगलां हांवें म्हाजें मोदें पडनाका म्हूण आनी हांव भिना मोरोंक मोत्तोलें एक दीस मोत्तोलें पूण सोत करून मोत्तोलें म्हूण सांगलां हांवें आनी सोत जाता म्हज्या जिवितांत जायतें आनीक पयलां हांवें कितें तेणें आमच्या रितीता बायचें पयलां एक कितें घर म्हजें दादागिरी कोणाची काय म्हूण दादागिरी तेजी म्हूण तेच भाशेन बाट कोणाचें आनी दादागिरी कोण करता बाट पुर्वजांचें शेमाय शेपाय पुर्वजाचे बाट माय पाजें सन्नू पुर्वजाचे बाट कोणाचें आनी दादागिरी कोण करता कळ्ळें न्हू तें खबर आहा आनी जायते फेसबुकार पयलां आतां आयज दिसांनी आनी म्हाका हांसोकूय येता रडोंक येता कित्याक सारकें जाता म्हाज्या जिवितांत कितें घडलां न्हू तें सारकें वयर सोदता आतां मग 2 पॉयंट सांगले हांवें बी केअरफूल कोणाक सांगनाका तुमी आमच्या घरांत कोण आहा तो लोक फर्स्ट ऑफ ऑल तो तुजो कितलोय जावं फ्रेंड जावं तुजो आमीक जावं गोट इश्ट जावं तुजो केन्ना सांगा तुज्या घरांत कोण आहा तो कळ्ळें न्हू आनी तुमी दुसऱ्या केन्ना सांगनाकाय तेंकां सांगनाकाय कित्याक तुजे फ्रेंड आमी घेताय न्हू तेच पयले तुका घात करतले तुजो घात करतलो ते तुजे घात करतलो पयलो घात आनी जायत्या सांगपाचें म्हाका आनी सेकेंड थींग आमचो डेलन बाबा कोलवाचो डेलन आहा तेजी माय येता आनी तेजें बरें तें रांदताय तें एक पयलें म्हाका फिलींग येता सारकें म्हाज्या मायचो म्हाका उडगास येता तेका वचून मेवपाक जाय म्हाका एक दीस आनी आमची लिटल गार्डनर एलायजा लिटल गार्डनर तेका एक बरें मेवपाक जाय म्हाका कित्याक तेजे मायन पायक सॅल्यूट करतले हांव सॅल्यूट कित्याक तेजे मायन पाय ताका बरी देख शिकयल्या कोंकणी उलोवपाची कोंकणी माय भास ते दोनूय जाणां लँग्वेज्यो ते कोंकणी उलयता आनी इंग्लीश उलयता ते सेकेंड पॉयंट आनी 2-3 भाशेन आहा म्हाका जाय सांगपाचें तुमकां मागीर सांगतलें हांव आतां वयता हांव ओके आतां वयता म्हाका कामाक पावंक जाय होदा म्हणटलें युनिफॉर्म घालता न्हू आनी चिंतलें मागीर करतलें व्हिडिओ म्हणटा म्हाजो व्हिडिओ लायव येतलें मागीर म्हूण मागीर युनिफॉर्म नाका आयज येताच करया म्हणलें आयज क्लायमेटूय बरो आहा सगळ्यांक तुमकां पूण मातशें तुमी म्हाका आतां भायर दाखयता तुमकां आतां एक मातशी म्हाका तुमी हें माराय हां खंयची एक भाजी ती गोंयची एक भाजी बारी आमचो भाई आमचो गेला आयज भोंवपाक इगोयच्या कणमिसाक गेला तो हेच गेला ओके आमचो गेला आयज बाबा गेला चेडो गेला म्हाजो आं
ती माय सांगला म्हाज्या भुरग्यांक दीस इज माय लायफ आनी म्हाजें लायफ करपाक न्हू म्हाका दुसऱ्यान सांगोंक नाका एणे तेणे सांगोंक नाका म्हाका म्हाजें लायफ हांव करतलें सगळ्यांक विलमा बायचो मोग आसून आय लव यू ऑल आनी एक भाजीचो कमेंट माराय थिंगा आनी म्हाका सांगाय मागीर हांवें आयज हालीं हिंटांनी उलयलां मागीर तुमकां हिंट बाय दाखयता कितें तें कोणाचें तें ओके आनी भाजी फॉरेंच भाजी तुमकां आजोड मागता भाजी मातशी बायगेन करूं नाकाय 50 रुपयान घेयाय तिसरी माग नाकाय पप्पायक 80 रुपया मागले पळय पप्पाय न्हू 80 रुपयान दियाय 80 रुपया सांगले पप्पाय वांटो म्हणून चेडल्या वांटो 80 रुपयान घेयाय 50 रुपयान करूं नाकाय काय ते बायले खूब बडे गरीब ते बाळे खूब त्रास भोगताय बावडीन ती बायल्यो ओके ते सेकंड पॉयंट जालो आनी थर्ड पॉयंट तुमच्या नेबराक तुमच्या शेजाऱ्यांगेर कोणूय बडो गरीब आहा मोचे पिजले कितें पिजले तुजो एक वांटो दियाय तांकां देवा बरें तुमकां बरें मेवतलें बरें बरें मेवतलें देवा बरें तुमकां ओके बिलमा बायचो केसो धोय जालें म्हाजें पळय ओके बिलमा बायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल चल हांव वयता ओगो जाता म्हाका चल बाय मोग आसूं बिलमा बायचो आनी म्हाका आतां रोपा घालूंक जाय सुकोंक रोपा घातला हांवें ओके चल रांदूंक बा जाय आनी जायतें तुमकां सांगपाचें आयज संडे हय बाय सगळीं बरीं आहाय आमी बरीं आहाय सगळीं तुमी बरे भाशेन रावाय आनी देवान तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं ओय आनी एक म्हणलां गॉड ब्लेस यू म्हणल्यार म्हूण जायना करून दाखोवयाय बऱ्यो कोन्यो करून दाखोवयाय ओके आय लव यू ऑल मोग आसूं सेकेंड थींग आनी एक सांगता बाये ते म्हाका मसालो हाडून दिलो बाय टिफिनान पळय काबार जावपाक गेलो इलोच उरला जावन बेसन घालून ते म्हाका एलचियो कालाफुरां तिकी भाडून दिली म्हाका तुवें बेसन बी बाय तुजो नंबर मातशी म्हाजो गेलो मुगो बाय फोन बरो नाहलो म्हाका मातशी दिता गो बाय म्हजो नंबर प्लीज रागा जायनाका गो बाय म्हाका तो फोटो करून उलोवपाक जाय कितें थँक्यू तिकी कालाफुरां भाडले तें बाय म्हाका मातशी नंबर दी बाय मागीर सोल्ल्या मागीर शेणलो म्हाजो नंबर मातशें फोन कर गो बाय चल म्हाका लोक आसूं सगळें आय लव यू ऑल